प्रभु जेसू, सगळ्याक तुजी स्तुती आसता. तुजी पवित्रताय सगळ्याक आजीर जाता. आमी देखूनच गोडव्यांचो ओर तुका वंदन करता. ह्या सगळच्या वेळार तुवें आमकां तुका सांगात दिवूंक तुजे सांगाती वेळ सारून तुवें आमकां उठयल्यात, जागयल्यात आनी तुजे बरोबर तुवें आमकां एकठांय दवरल्यात. ह्या वेळार आमी आमकांच तुजे अधीन करता. आमच्या आख्खें कुटूंब आमी तुजे स्वाधीन करता. आमी जीं तुजे फुड्यांत आसा, थोडीं कडेन अजुनूय विसो घेत आसात, न्हिदूनच आसात, तांकां सयत आमचें आख्खें कुटूंबूच आमी तुजे अधीन करता. तुजे कोणवाडय तूं आमकां सांबाळ. तुजे कृपेन तूं आमकां दवर. आनी जशे बोडवे सदांच तुजी स्तुती गायतात, तेच भाशेन आमी आमच्या कुटुंबांत तुजी स्तुती गावूंक तूं आमकां शिकय. तूं देव, तूं देवाचो जिवपूत. ह्या उंड्या रुपान तूं आमचे मदीं आसा. आमी तुका नमस्कार करून तुजे सांगाती रावंक पुरते न्हय, कित्याक आमी कितलींच वसो. तरी पूण तूं आमचे असोगताचेर नदर घालिना, पूण तूं आमचे बरेपणान पळयताय आनी आमकां तुजे सोशी दवरता. आमीच आमचे किरकोळपण तुजे दिवपणान काडून कार्तिकायने वेळार तुका नमस्कार करता.
Namaskar Durga Moramso Durga Gita Namaskar Durga Moramso Durga Gita. Ami Jesu soshiasa. Ani Jesu boriasa tenda. Ami सगळंच वेळ ताचेच लागीं उलोवंक जाय अशें न्हय. जेजूय आमच्या लागीं उलयता. आमी ताका पळयोवन रावपूच आमी हातूंत हे आमचे दिश्टी वेल्यान आमी ताच्या जिवितांत भितर सरप. तोच आमकां माई मोगान घेता आनी तोच आमकां आपले देगेंत सांबाळटा. हो थोडोसो वेळ आमी ताकाच पळयोवन सारुया. ताचे मोहिमेंत आमी भितर सरुया. ताच्या दिवपणान आमकां तो वांटो दिता. हे दिवपणा मुखार आमी खालती जावन आमी ताचे बरी रावया. आनी ह्या थोड्या वेळान आमी कांयच म्हणिनासतना कांयच चिंतनासतना फकत ताचेरूच नदर घालून आमी ताकाच पळयोवन आमी हो वेळ सारुया. जेजूचेर आमची तिस्त. जेजूकूच आमचेर समर्पण. आमी ताका वळखला. आमी ताचे सगळे भितर सरल्या. आमी ताचे चडशी शांत जाल्या. ह्या शांत मनान जे कितें हे वेळार आमच्या मनांत आनी आमच्या काळजांत जिवें आसा जें ताचे कडच्यान ताचे वरवीं आमकां मेळ्ळां आनी आमी खुशाल आसा ताचे बसत देवाक दिन वासून आनी जेजूची स्तुती करून ही आमची बरेपणां आमी जेजूक ह्या वेळार सांगली.
एक दीस देवान दिला अनेक एका दिसाचे भरवशान घेवन आमकां चलून आमकां फावो करता हेच देवाचे बरेपण आमचे सगळे देवाक आमी दिवं आसूं या दिसांनी आमी घरांत आसां तेन्ना एकामेका बरोबर रावून एकामेकाची बरेपणां आनी उत्सुकताय अणभवून एकामेकाच्या मोगान वाडून आमकां सैक मेळ्ळा आनी हातूंतल्यान आमकां काल्ती जावपी देवान देणी दिला बरोबर रावून आमी सुस्रीक जावंक जाय आनी जेन्ना आमी सुस्रीक जाता शांत जाता तेन्ना आमी दुसऱ्यांक मदीं आपुरबायचे जाता घरांत भितरूच रावून आमकां हे शांततायेचे देणे तातूंतल्यान आमीच आपुरबायची जाता मोगाची जाता हे देवान आमकां फावो केला ह्याय देण्या पासून आनी आमच्या कुटुंबीक जिविताच्या मोगा पासून बरेपणा पासून आमी देवाक दिवं आसूं जी कोण देवाक सोदतात जी कोण देवा बसोन जियेतात तांची जिवीत सदांच सादी आनी सोंपें तांचे काळजांत पिरान आसा तांचे जिवितांत एक हुस्को आसा ती देवाक मेळूंक सोदतात आनी देवाक मेळटो जोदीक ताचे सांगाती वाडूंक सोदतात ते भायर तांचे जिवितांत कितले तुस्के कुती आनी हे सगळे असोगतायनी आनी सगळे असले परिस्थितींत देव आमकां पयस करिना तो कितें करता काय हे असले वेळांत आमकां खंय मेळटा काय हे आतां आमी देवाच्या उतरांतल्या ताच्या पुनर्जिविताचे घडणेंत आमी आयकूया आमी उबी रावया मातेवाच्या शुभवर्तमानांतलें वाचप आनी हांव चिंतूच जेजू देवस्तुऱ्यांक मेळूंक आयलो तुमकां नमान ताणें म्हणलें आनी तांणी लागीं सरून आनी ताचे उपकार सरपोटून ताचे पांय धरले तेन्ना जेजू ताका म्हणे भियो नाकात वचात आनी म्हज्या बाबांक घाल्ल्या
वचात म्हूण सांगात, थंय ते म्हाका देखतले. देवाची उतोरे. आमी बसूया. आमी आतांच आयकलां त्या उतरांत जेजू कांय बरी उतरां ते ओस्तुऱ्यांक म्हणटा. ती ताकाच सोदूंक आयली, ती ताचीच बरी रावंक सोदताली. कित्याक जेजू मेलो तेन्ना ताका निखिपिलो आनी ती ताका सोदून गेली तेन्ना तो फुडार ताका मेळ्ळो. आनी देखून ताचो जीव सांडलेलो कसो उत्सव व्हड जालो. आनी अशे परिस्थितींत जेजू आपूण तांकां मेळून घेता आनी ताका म्हणटा, भियो नाका. जेजूची उतरां काय बरी, धीर दिवपी उतरां. जेजू आपूण आपणाक सोदलेल्यांक मेळून घेता. ह्या ओस्तुऱ्यांक तो आपूण मेळूंक आयलो. मोहिमेवून चाललो जेजू तांकां मेळून घेता. आनी त्यो ओस्तुऱ्यो खरेंच जेजूक सोदताल्यो. तांकां जेजू जाय आसलो. एक गोमता कशें जेन्ना जेजू ताका दिसता ते रोखडीच ताच्या पांयान दवरतात. तूं आमकां जाय, आमचे सोडचेर तूं वचूं नाका, तूं हांगाच राव, तुकाच आमी सोदताले. आनी जेजू म्हणटा, भियो नाका. म्हाका कोणेच व्हरूंक जायना आनी म्हाका कोणेच चोरूंक जायना. हांव सदांच तुमचे सांगाती आसा. आनी जेजूचें हें उतर, धीर दितलें उतर, भियो नाका. आमकां सर्व मनीस कुळाक करूं. ह्या दिसांनी ही कोरोना पिडेक लागून कितलीं जाणां कश्टवतात. तांचे संस्कार आकांताचे जाल्यात. तांची गोरची दुखां पळयतात. आनी असले परिस्थितींत कोणी तांचे मनांत अशे दुबाव जायत. जेजू आमकां कित्याक मेळना, ताची पदवी आमकां कित्याक मेळना, तो आमचे सोडचिल्लो कित्याक पयस आसा. आनी जेजू आमकां म्हणटा, भियो नाका. हांव तुमचे बरी आसा. हांव तुमकांच मेळूंक आयला. जेजूचे मेळप आशिर्वादाचें. आमीच फकत जेजूक सोदूंक जाय. आमच्या गोंयांत त्या दिसांनी आमचे तारवार वाव करतात त्या बाबांक परतून हांगासर हाडून कितलीच चड व्हड चवता. तांचे कुटुंबाचे वांगडी बी सरकाराक बी मागीत आसात आनी तांचे विशीं आमचे सोपटाचे हुस्के तितलेच वाडल्यात. आनी असले परिस्थितींत जेजू आमकां म्हणटा, भियो नाका, धीर घे. पयस आसलेल्या, बोटीर आसलेल्या ह्या तांच्या एकसूरपणांत जेजू तुमकांय म्हणटा, धीर घेयात, भियो नाका. हांव तुमचे संगाती आसा. आनी जेजू जोर आमचे संगाती आसा, आमकां कोणें पयस करूं येता. जेजू बरोबर रावप आनी ताच्या आशिर्वादान तो आमकां सांबाळटा तेन्ना हें व्हडलें देण. जेजूक जाय, आमी ताचे सोडशी आयिल्ली आनी ताचे बरोबर रावली. आमकां कोणेच हात लावंक जायना. ह्या असल्या खूब भावार्थाची उच्चारणी करून आनी त्यो उसळ्यो सगळे फाटी दवरून काडुकाची भेरांत दवरिनासतना दुसरे आपणाक कितें म्हणटली हें पळय नासतना ती जेजूक सोदूंक येतात आनी जेजूच तांकां मेळूंक येता. ह्यो असलोच आवंडो जेजूक सोदूंक वचून आमी करुया, आमी रचुया. आनी जेजू आमकांच मेळूंक येता. तो आमकां मेळटला, अणभव आमकां मेळटलो. आनी जेजू आमकां मेळप हातूंत सगळें आसा. सगळें हातूंत एके भाशेन सुकून येता. कित्याक हातूंत आमची सपनां, आमचे आवंडे पूर्ण जातातूच न्हय, ते आशिर्वादान कुरपेन भरून येतात आनी आमकां सुपूर्णाय आनी शांती मेळटा. आनी जेजू आमकां तेय घडी म्हणटलो, भियो नाका,
हांव तुमचे संगती आसा. हीच जेजूची उतरां भिवू नाकात. आमचे मनांत आमी दवरुया आनी वेळार जेजूकूच पळोवं. आमचे काळजांतली भिरांत ताका आमी सांगुया. ताकाय घेवन आमच्या काळजा मनांतलें समाधान करूंक ताकाच आमी आपयल्या. जेजू आमकां मेळूंक येता. तो आमकां समाधान करता. आमी ताका कितें करूंक जाय? आमी आमकांच ताचे सोबे आमी कशी सोंपोवंक जाय हाचो जबाब आमी गितांतल्यान दिवया. जेजू तूं मोग जिवो. देखूनच मोगानूच तूं आमकां भेटूंक येता आनी सगळे वेळार म्हणटाय भिवू नाका. तुज्या एकसूटपणांत भिवू नाका. तुज्या कुटुंबाचे जबाबदारीक भिवू नाका. तुज्या भुरग्यांच्या फुडारांत भिवू नाका. हांव मोग जिवो, हांव तुमचे संगाती आसा. ह्याच जिव्या जेजूची विस्वासून जें कितें आमच्या काळजांत आसा आमी ताका सांगूंक सोदता, ताचे लागीं मागूंक सोदता, ते वेळार आमी जेजूक सांगया.
आमची मागणी आमी जेजू फुड्यान घाल्या ही सगळी जेजू वरवीं बापाक उबारून जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमी आमकांच ताच्या अधीन करुया आनी बरोबर म्हणुया आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कृशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां थाळयेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार आनी जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी तेमी घालुया आनी गीत घेवया गिताचो R35 संस्कारा कितल्या वळख्या Sasana